खरेखरच माझ्या लायफाचो एक सारको बरो उमेदीचो दीस। आत्ता आमचो गव्हर्नर येवन गेलो, सीएम पळय आत्ता जस्ट गेले, बाकीचे मंत्री आमदार सगळे येयल्ले। खरोखरच हांव तुमकां सगळ्यांक पयलीं सगळ्यांक उनवणीत फिस्टाची परबी दिता। कारण आमच्या लायफान हे असो 10 वर्सान एकदां एक्सपोजिशन येता। फेस्त आनी एक्सपोजिशन हे आमकां वांगडा मेळटा 45 डेज। त्या कारणाक लागून कोट्टींनी करोडांनी लोक हे गोंयचे म्हण भायले म्हण आख्या वर्ल्डातले लोक गोंयचे साहेबाचें दर्शन घेवपाक येतात। आमकां खूब उमेद येता आनी खरोखरच खूब आनंद जाता कितले लोकांनी एप्रिशिएट केला। कारण हे जे एक्सपोजिशन आसा आनी फेस्त आमी ह्या पद्दतीन केले की तुमी ह्यान पयलीं म्हाका तुमी सुद्दां एवरी इयर आसतले 10 वर्सांनी एक्सपोजिशनाक आसतले, पण ह्या वर्साक जाला पळय ते अशें पयलीं केन्नाच जालां। इतले बरे सुंदर पुलीस त्या भशेन वावुरलेले आसा। बाकीचे फूल टीम जे आमची गव्हर्नमेंटाची टीम म्हणून सीएम सातत्याने लक्ष घालीत आसलेलो, एक सुंदर कोणाक कसले त्रास जायनासतना एक डिसिप्लीन म्हणटा पळय ते ह्या फाटी सगळ्यांनी एप्रिशिएट केला। त्याच्या बद्दल सगळे डिपार्टमेंटाचे आमच्या सरकाराचे मुख्यमंत्री सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आनी आमचे मिडिया भावचे, कारण तुम्ही प्रत्येक वेळा कंटिन्युअसली तुम्ही फॉलोअप करीत आहा। आमी एवरी 2-2 दिसांनी किंवा 2-2 दिसांनी किंवा 3 दिसांनी आमी मिटींग घेत आसलेले, हेजो आढावा घेत आसलो। कारण आयज खंय तरी ते बरे सक्सेस जाल्ले आसा आनी येणारे आमचो आनी म्हयनो उरलेलो आसा तोय आमचो बरे भाशेन सक्सेस जातलो। ज्या पद्दतीन आमचे लास्ट 13-14 दीस गेले त्याच भशेन आनीक उरलेलो म्हयनो आमचो सारको कंटिन्यू बरो वयतलो आनी ह्याच भशेन डिसिप्लीन आनी ह्याच भशेन आमचे पुलीस आनी बाकीचे ऑफिसर ह्याच भशेन सगळे आमी करतले। आनी सगळ्यांक आमचे गोंयचे साहेबा कडेन येयले तांकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। जितले लोक आमचे आसा जे गोंयकार भाव भायले मुद्दम करून येवचे गोंयचे साहेबाचें दर्शन घेवपाक, जेणे करून आमच्या गोंयच्या साहेबाचो जो पळय आमकां एक आमकां मनाक खोशी भोगता आनी आमकां एक जिवाक सामको बरें दिसता, ते खरोखरच हांगा येयल्या बरोबर तांकां सगळ्यांक कळटलें। कोणी बरो ना, आमी म्हणटाले लास्ट टायम कोण बरो ना जाल्यार पांय दुखता किंवा हात दुखता व्हरून आमी बावली ती कॅन्डल दिताले। ह्या फाटी तेय आमी थोडे प्रोविजन चालू केले, जे काल आमी मुख्यमंत्र्या कडेन बसोन पळय रातचे डिसिजन घेवन काल आमी परत एकदां मंत्री मिनिस्टर सगळ्यांनी मिटींग घेवन